A fire involving plastic waste at Gulem in Kankona has raised serious concern among residents, with many questioning who is responsible for the incident. The blaze reportedly broke out suddenly, with locals suspecting negligence or deliberate burning of waste. The incident has highlighted the need of strict monitoring and proper waste management as residents demand authorities to identify those responsible and take necessary actions. चावडी काणकोण गोवा आणि हांगा म्हणटात चार मार्ग आणि गुळे बी म्हणटात. हांगा कितें जाला की हांगचो चड असो काणकोणचो चिकोल प्लास्टीक बी सगळें आसा ती हांगा हाडून उडयतात. आतां एक्झॅक्ट कोण उडयता खबर ना आनी वर्सां वर्सां उजो घाल्लो व्हरता आनी आतां ह्याय पाटीचो हाका पळय उजो घाला आनी हें सगळें लासून गेलां. हें पळय हें उजो घालपाचें नक्की कारण कांय समजना, पूण हो उजो मुद्दम कोण घालता काय कितें हो मोठो प्रश्न आसा. कारण सरकार सांगता प्लास्टिकाक उजो घालनाकात, प्लास्टीक एके कडेन करून ते व्हरतात म्हूण, पूण हो उजो घाल्लो वता आनीक प्लास्टीक काडपाची कंपन्यो बंद करनात, पूण प्लास्टीक वापरनाकात, प्लास्टीक पिशवी वापरनाका म्हणटात. आनीक हे सगळें चावडी काणकोणचे प्लास्टीक हांगा येवन पडटा. हें कशें पडटा, कोण हाडून उडयता काय कळना. व्हडल्यो व्हडल्यो पोटल्यो आसात आनी हाका आतां मोठ्या प्रमाणान उजो पेटिल्ल्यान हो उजो खंय वचूंक शकता. आतां हो नक्की उजो कोण घालता हें खबर ना, पूण हें प्लास्टिकाक उजो घाल्ल्यान हें सगळें पोल्युशन जें आसा हें पोल्युशन जाता आनी हाका लागून लोकांक रोगूय जावंक शकता किंवा बाकीचीं दुयेंसां वाडूंक शकता. पूण हो एक्झॅक्ट उजो कोण घालता हाची चवकशी जावची म्हूण लोक मागतात आनी हांगा प्लास्टीक कोण हाडून उडयता ताजी बी चवकशी जावची. कारण ओलो आनी सुकोय कचरो हांगा पडला अशें आतां लोक आरोप करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.